आयज आमकां खूब नेटान भायर सरपाची गरज आहा, जेणे करून बाबूची जी ताकद पेडण्यान आमच्या आहा ती आमकां परत सिद्ध करून दाखोवपाची आहा. बाबूची ताकद ही आमी सगळे लोक आसा. बाबू आजगावकारांचो मनीस ही आयज आमची काळाची गरज आसा आनी आमी सगळ्यांनी ह्या विचारान एकत्र येवन बाबू आजगावकाराक सपोर्ट करून आयज झेडपी इलेक्शन आसा. म्हजें तर तुमकां स्पश्ट म्हणणें आसा की झेडपीचो उमेदवार आमी न पळयता कोण आसतलो तो, आमी बाबू म्हणून बाबू मतदान करूंक जाय. आयज गोंयचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हाचें जर काम पळयलें जाल्यार ते प्रत्येक घटना मेरेन पावपाचो प्रयत्न करता आनी बऱ्या तरेचें कामूय करता हें आमी पळयल्लें आसा. म्हणजे विकास जावं डेव्हलपमेंट जावं सगळ्या पद्धतीचें काम भरपूर बरें चलता. पूण ह्या सगळ्या आमी जर विचार जर करून पळयलो जाल्यार सरकारान इतलें बरें काम आसून सुद्दां आयज आमी पेडणेकार खंय तरी फाटीं पडटा. आयज खंय तरी आमकां आयज खंय तरी न्याय मेळना. हो अनुभव म्हाका दिसता म्हाज्या बरोबर तुमी सगळ्यांनी घेतला आसतलो. जेन्ना हांव आयलो ह्या मतदारसंघात आनी तेजे पयलीं हांव सांगचे पयलीं भाशण स्टार्ट करचे पयलीं हांव झेडपीचो एनावन्स करता की आमी फुडलो कॅन्डिडेट कोणाक दवरतात तोरश्यान. आनी तो कॅन्डिडेट आमी काडला प्रदीप कांबळी. प्रदीप कांबळी आयलो कसो हेजेरूय म्हणजे तुमचे कडेन उलोवपाचें. आज ही अकस्मात मिटींग आमी कद्या खातीर दवरली आनी ह्या मिटिंगे बद्दल जे आमचे विचार आहे तुमचे फुड्यान दवरचे आनी तुमकां सगळ्यांक विश्वासान घेवन आमी फुडें वयतले. तुमकां सगळ्यांक मान्य न्ही आमी प्रदीप कांबळी हो कॅन्डिडेट दवरला काय तुमचो आनी कोणाला सांगात. प्रदीप कांबळी हो तुमकां सगळ्यांक लायक आनी सगळ्यांक आवडटा आनी कारण हांवें म्हाज्या थ्रू हांवें ताका हांगा हाडलेलो आहा आनी प्रदीप कांबळी म्हणून हांवें एनावन्स केल्लो. 99 जेन्ना हांव आयलो ह्या मतदारसंघात उदक पावना. आतांच कुलदीपान सांगलें आमगेले लायट पावना, रस्ते पावना. आनी मडगांवचो बाबू हो पेडणे आयलो जेव्हा ही कितें परिस्थिती ज्या मतदारसंघात विकासा बद्दल कांयच पावना. आज आमचे रिपोर्टर दिसतात सगळे हांगा आसात. एकटो कोण आवाज करतालो म्हाका सांगात. सहन केले 35 वर्सां ह्या मतदारसंघात उदक लायट रस्ते नसताना हॉट मिक्स म्हणटात ते आमच्या मतदारसंघात कोणे पळोवंकूच नासलेले. त्या मतदारसंघाचे काम करपाक म्हाका संदी मेळ्ळी. हे देवाच्या उपकारी. ह्या रितीन आमी फुडें गेले. हो साथ सगळो तुमचो. काँग्रेसींतल्यान हांवें थर्मास ब्रिज केलो हाडलो. जंय जंय हांव गेला थंय थंय हांवें काम केलं. The voice for Coin.